Praise the Lord. Hallelujah. Ki ya son sarant atan kon jiyon ta sa? Deun sar. Mun shaso ani ta shen dewa cho vairi deun sar ya son sarant atan jiyon na sa. Tar dewa nam ka ya son sarant rasla. Oi gimu, oi mu. Amka saglang ya son sarant rasla tar dewa chi kushi kite ya son sarant ami jiyata na saitana cha gasa kami pada jeban oi gini. Na, băgar, deva nam ca kiteak răsla, kășe răsla, he amii azi pădăia. Upadeșa ca ca grantand, poile avasvaran, dusre avalind. Kite sangta tein, sir? Upadeșa munta. Vertu su vert. Sagle vert. Ia sonsarant amci jini, sagli vert munta upadeșa. Kita munta Timotik barella pahila patrand sovyavasvaran satvyavalend kita vyart ek bonis lan burgodan aple avaycha kushventan zalmata vod jata takai burgin jatat mair mataro jata yamorta yatacha pahilen smaran pavta tar hya sansarant itle sakkad jeun sarastana kash duk astana itle sakkad astana hya sansarant ami yeunso uddesh kite ami hanga jiunso uddesh kite Timotik barella pahila patrand sovyavasvaran satvyavalend amka san paul sangta ten sir Ami sansari yet astana kains geun yeung na koni ai legi getana tode munta ami zalmatana o to zalmatana tacha tonant chandi ka chamcha tha mhanun mhlar onko onko mone zalmatet sagli prosperity taili tancha kutmand mhanun kite munta san paul ten sir Ami sansari yet astana kains geun yeung na Ani sansar son vet astanay kains vorong sakche nav Ami zalmancha pahile ami devak sanglangi amka yat kutman zalmdi amka yat deshan zalmdi mudon na kains na bagar hya sansara ami kains hanne nav ani ya sansaratan vetanay kains vorno sanav tar devacho uddesh kite devache plan kite amka hya sansarantacha katir kitak mudon devan amka hya sansarantadla kitak mudon sirakacha pustakan 16vya avasvaran 20 ani 20vya vulind kite mboron galandin sir The book of Sirach, chapter 16, verse 26. Sarvesparan. Arambak. Aple kritya rasleo. Ani tyo korun. Zatas. Tane tanka. Tanso zago dilo. Pule amajak moga cha bavanuni bhini no. Amka sarvesparan hya samsara rasla. Aple sar kritya paiki uttim kan rasla. Ani hariye ka kritya tanso zago dila. Amka monis zaunas cha devan amka. Tachas sarkyaso ani surpayaso rasla. Ani amkai tane devan ya samsaran ek zago dila. Tets Sirakacha bukant 17vya avasvarant pahilya ani dusrya valind. The book of Sirach chapter 17 verse 1 and 2. Sarvesparan. Munshak. Matyasoroslo. Ani to taka. Purtun matyek vosunglaita. Tane munshak. Itles dis. Ani itlos vel dilo. Ani pratve vailya. Palya moga chabon ani bainino. Maka ani tuka hariyaklache dis mezun gelat. Ani munshak itles dis munon devan nemyarlat. Mukar. Ani pratve vailya. Saglya vastuncher. Taka adhikar dilo. Konak dila ho adhikar? Munchak mla konak? Dusryang matge? Makha dila ho adhikar. Makha ani tuka hariyek lang dila ho adhikar. Pratvecha hariyeka dusrya vastucher. Hallelujah. Praise the Lord. Pun Satan an kalen ke lendem polon. Satan asullo munchak devan rastana tane poleilen ki sai devun saran poleilen ki munchak hariye kacher adhikar dila ani tens ni bagar sasnik jivit dila munon te Satan ak polong jauna Satan mosri mosrag wakatna dekun kalen ke lendene aplya gadche asulle pura le mele ani pura asulle poti ani pura sangonu munchak thakailo ani Sasnik jivitantlo munshak poiskelo. Hallelujah.
पुण हे सासनिक जीवित कोणाक आतां जेजून वदक सुंदिला जुवांच्या वांजेलान तिसऱ्या वस्वरान सोळाव्या वळींत आम्ही पळयले आत्ता ब्रदर अँड्रूनी सांगले ते ही ओळ सगळ्या वांजेलांत मस्त पॉवरफुल जाऊन आसा देवान संसार असो देवान संसार असो असोय मोग केलो की असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपन दिलो ओपन दिलो ताका सतमंतल्या ताका सतमंतल्या कोणासोस नाश जायना जावच्याक नाश जायना जावच्याक बगार बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सासनीक जिवीत मेळच्याक ही ओळ मोगाच्यो भावान आनी भयणीनो ह्या संवसाराच्या हजार नमणेच्या बसांच्या की चड बशांनी ही भाशांतर केल्या हर एका बसेंत हो वांजेल भाशांतर जावना मगर ही ओळ सुमार हजाराच्या की चड बसांनी भाशांतर केल्या हालेलुया कित्याक म्हळ्यार ह्या ओळींत अर्थ आसा देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो कित्याक ताचेर जो कोण सतमानता सासनीक जिवीत ताका लाभच्या खातीर हालेलुया प्रेज द लॉर्ड द बूक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23 एन्ड 24 थंयसर बरोवन गेला देव कितें सांगता म्हणून कित्याक देवान मनशाक देवाक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो अमर जिविता खातीर रचलो तर म्हाका आनी तुका मोगाच्या भावान आनी भयणो देवान ह्या संवसारांत कित्याक धाडला अमर जिवीत मेळोंक मुखार आपल्या सैंबाच्या आपल्या सैंबाच्या सारख्या रुपासो सारख्या रुपासो ताका केलो ताका केलो पूण देवसाराच्या मसरान पूण देवसाराच्या मसरान मरण संसारांत रिगले मरण संसारांत रिगले आनी ताज्या अधीन आसल्या आनी ताच्या अधीन आसल्या सकडांक सकडांक ताजो अनुभव मेळटा ताचो अनुभव मेळटा जर आता मरण आमच्या जिणयेंत आसा मरण आमच्या ह्या पृथ्वीर आसा तर हो असो कारण कोण हाचे कारण कोण सैतान जावन आसा कित्याक ताणें सैतान जावन आसा सोर आनी सोर येता फकत लुटूंक आनी जुशी मारूंक हालेलुया हालेलुया पूण देवान म्हाका आनी तुका हो संवसार रचच्या आदींच ताणें विंचून काडला ताणें विंचून काडला आमकां कित्याक म्हळ्यार ताच्या सगळ्या ह्या रचनेच्या प्लॅनांत आनी ह्या सगळ्या सोडवणेच्या प्लॅनांत म्हाका आनी तुका एक पात्र आमी हर एकल्यांनी एक वयसूंक आसा हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेरेमायाच्या बुकांत पहिल्या अवस्वरांत चवथ्या आनी पांचव्या ओळींत देव आमकां हर एकल्यांक उलो दिता द बूक ऑफ जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 4 एन्ड 5 सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले आवयच्या कुसव्यान आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुका रसचे आदीन तुजी म्हाका ओळख आसली तुजी म्हाका ओळख आसली हालेलुया हालेलुया देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो जर तर आमी हांगासर आसा कोणच आसा हांगासर जाका आवय बापयन जल्मल्ल्या उपरांत पळोवना या आवय बापयचो मोग मेळोवना या आनी कोणाचोय मोग मेळोवना या आनी दुसऱ्या तावन सगळ्यांनी सांडला तर हे उतर मोगाच्या भावांनी भयणीनो तुमकां धैर्य दिवचे उतर जावन आसा ते आमी परतून वाचया सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले आवयच्या कुशव्यान आवयच्या कुशव्यान तुका रसचे आदी तुका रसचे आदीन मोगाच्या भावांनी भयणीनो आवयच्या कुसव्यान तुज्या आवयक गोत्त आसच्या पयलेच देवाक गोत्त आसा की तूं थंय आसाय म्हणून हालेलुया पळया कितलो व्हरतो मोग देवाचो हालेलुया हालेलुया मुखार तुजी म्हाका ओळख आसली तुजी म्हाका ओळख आसली तूं जल्माचे आदी तूं जल्माचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो हर एकल्याक मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां हर एकल्याक देवान एक टास्क दिल्या ह्या संवसारान करूंक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या अवस्वरांत चवथी आनी पांचवी ओळ ताजे समोर ताचे समोर आमी भाग्यवंत आमी भाग्यवंत आनी खताविंत जावच्या आनी खताविंत जावच्या संसाराचे स्थापने अधीनस संसाराचे स्थापने अधीनस क्रिस्त ताणें आमकां विंचल्यांत क्रिस्त ताणें आमकां विंचल्यांत
संसाराच्या स्थापने आदींच आम्ही सक्कड पातकीन जाऊन असाव पण पातकांतले आमकां नीव रावंक खतावीण जावंक देवान आपोवने दिला आनी देखून ताणें आमकां विंचला मुखार आमचे वयर ताका आसल्या मोगा पसत आमचे वयर ताका आसल्या मोगा पसत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त तें आपणाची सुभुर्गी जायशी पयलेंच नेमल्यात ताची खुशी आनी अपेक्षा तशीच आसली हालेलुया देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो देवान आमकां ह्या संवसारांत रसला मात न्ही रसच्या पयलेंच तो आमकां जाणा आनी रस्तेत आमी सासणीक जिवीत जोडी जे म्हूण ताची इच्छा जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण आमी चिंतूंक परो ह्या सगळो संवसार खोटो ह्या सगळ्या संवसारांत नाका जाल्लेंच आसा तर हांवें एकल्यान ह्या संवसारांत कितें करयेत म्हणून एकलो जावन आसचे हांवें ह्या संवसारांत कालें करयेत कितली बदलावन हाडयेत ह्या सगळ्या संवसारांत नाजाल्यार हांवें म्हज्या इतल्या कशी हांवें सासणीक जिवीत जोडयेत म्हणून हे सवाल तुमच्या मदें येवंक पुरो पूण आमी जर तर पळोवचें जाल्यार दोळ्यांक दिसच्यो वस्तू पसून एकल्या वरवीं करूंक साध्य वयगी न्ही आतां दुस्त जाणांक जायना जाल्यारय एकल्यान तें धैर्य घेवन आपणे वरवें तें करयेत म्हणून तो निचेव करून तें केल्यार तें साध्य जावन आसा आतां रिसंटली एक डॉक्युमेंटरी पळयली आदल्या वर्सा हांवें तातूंत एकल्या मनशान सगळोच पर्वत एकल्यानंत तो केतिलो आनी तो तांतल्यान एक वाट कशी केली ताका ते करूंक 20 आनी 8 वर्सांक कितली लागली पूण ताणें एकलोच मनीस तो ताका कोणी दुसरे सकड आयले ताच्या कडेन आनी ताची खेळकुळां करूंक लागले तूं कालें करताय हे तूं काल्याक हांगा कोणटाय म्हणून पूण ताणें एकल्यान सगळो तो फातोर आसलो पर्वत एकल्या मनशान ह्या सायडीक जावन त्या सायडीक वचा पर्यंत ताच्या मदगातच ताणें ती वाट केल्या कित्याक ती एकल्या मनशान ताणें धैर्य घेतलें आनी ताणें चिंतलें की तें साध्य म्हणून तेंच आमी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या सगळ्या संवसारांत सासणीक जिवीत मेळोवंक आमी धैर्य केल्यार आमच्या वरवीं हें साध्य हालेलुया आनी धैर्य घेताना आमी ते हेरां पासून ती मागोवंक आसा एकल्यानंत हांवें कितलें मागें म्हजें मागणें कितलें आयकत देव म्हणून आमी तें चिंतचें न्ही दुसऱ्यां खातीर दुसरे कोणी कश्टांत आसतना ह्या भागांत तूं सगळो व्हडलोच कश्ट म्हूण चिंतया त्या सिच्युएशनार जाल्यार आमी आमचें मागणें देवा मुखार दवरल्यार देव आमचें मागणें आयकता हालेलुया अब्रामान पळय कशें सोदोम आनी गोमोरा खातीर त्या दाळा ताणें विनवणी केली आनी देवा लागीं इचारलें तुका धा जण तरी बरे मनीस मेळटीत जाल्यार थंयसर हांव तूं तो सहर नास करशी गी म्हणून त्या दाळा देव म्हणालो ना म्हणून तशें विनवण्याचें मागणें मस्त गरजेचें आनी विनवण्याच्या मागण्यांत चड बोळ आसा आनी हें मागणें एकल्यान केल्लें भावार्थान केल्लें मागणें देव आयकता सांगचें जाल्यार एक उदाहरणा खातीर हांव पियुसेंत आसतना टीव्ही न्यूजारांनी सुमार दीस आयले एक 2-3 दीस आयले की नागालँडांत मस्त गलाटो जालो आनी गलाटो जालो कोण दुसऱ्या मदें न्ही बगर स्टुडंट्स आनी चड पोलिसांच्या मदेंत आनी कितल्या जाणांचो जीव गेलो तें पळोवंक म्हाका कितें बरेशें दिसवना हांव होली स्पिरिटा कडेन उलयलो आनी त्या दाळा हांवें मागले त्या रातीक न्हिदोंक वेच्या पयलें बेड्डाच्या कुशीन दिबी घालन हांवें मागलें सरस्परा हें कितें जावन आसा हें काल्याक वायलंस जावन आसा लोक आपलो बेश्टेन तरी आपलो जीव होगडावन आसा म्हणून हें हांवें मागोवन न्हिदलो दुसरे दिसाचे न्यूज पळयतना तें वायलंस थंयसर रावला हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ते देवान तुजें मागणें आयकता देव तुजें मागणें आयकता हें तुमी पयलें मानून घेजें की देव तुजें मागणें आयकता म्हूण त्या दाळा तुमचें मागणें देव आयकतास हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवान हर एकल्याक म्हाका आनी तुका आपोवणें दिलां की ताचें शिस्त जावंक आमी आनी तासो उजोचो आसा पळयच सर्वेस्परासो बरेपणासो द फायर ऑफ द होली स्पिरीट हांवें आनी तुवें ह्या संवसारांत उजवाड जावन फांकजें म्हणून हालेलुया हालेलुया आमचो उद्देश ह्या संवसारांत आमी एक पुटी केदाळा आमकां कळ्ळो की खाल्या खातीर आमी ह्या संवसारांत आयला म्हणून ताच्या उपरांत आमची ही जिणी जिवंक आमकां चड आनी चड सुफोल तरान जिवंक आमकां कळटा आनी सर्वस्पराचो आदार आमकां मेळटा आनी ह्यो सर्वस्पराचो आदार मेळटना आमकां भोव संतोशाची गजाल कितें म्हळ्यार सर्वेस्पर देव आमचो मोग करता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड इतलो सगळो संवसारांत लोक आसा पूण म्हजो मोग करता सर्वेस्पोर म्हजो हर एकल्याचो पर्सनली मोग करता सर्वेस्पोर म्हूण आमी हे उडास दवरचें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जाणवायच्या बुकांत 11व्या अवस्वरांत 22वी ओळ
The book of Wisdom, chapter 11, verse 22. करें सगड़चा तटांचेर असलेले दुलीचा कणाबरी आमी दुलीचा कणाबरी असात मुनीस वा सकाळी धरनीर पडता त्या दवाचा तेंबाबरी त्या दोवाचा तेंबाबरी सगळो संसारस तुझे मुखार आसा तुझे मुखार आसा पळ्या कितलो वर्त देव सगळो संसार एक दोवाचा तेंब्याबरी म्हणटा पवित्र पुस्तक आमकां इकराव्या वळींत 20 and 34 कित्याक आसा त्या सगळ्या वस्तूंचो तू मोग करताय आणि तुवें केलंय ते कंचेन्स वस्तूसो तुका कांठलो दिसना पळ्या मोगाच्या भावान आणि बहिणीनो देवान आमकां रसला आणि देव आमचो मोग करता आणि देव आमकां केदीगच कंटाळा ना जर तर जाऊंक पुरो की आमची मोगाची मनशां आमकां कंटळटा जाऊंक पुरो आमी खंयसर काम करता त्या दळा ती मनशां आमकां कंटळटात जाऊंक पुरो आमच्या पिरगजेंत हेर लोक आमकां कंटळटात जाऊंक पुरो आमची आवय बापाय आमकां कंटळटात जाऊंक पुरो आमची भुरगींच आमकां कंटळटात पूण हांगासर बरोवन गेलां की देव आमकां कंटळना ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देखून कोणेच इसारूंक नुजो की सर्वेस्परा देवा तुवें म्हाका कित्याक रचलाय ह्या संवसारांत तुवें म्हाका कित्याक धाडलाय आमचेर कश्ट येताना आमचेर दूख येताना आमी केदींकच हे डिप्रेसिव्ह थॉट्स आमच्या मतींत येवंक सोडून नुजो की म्हाका कोणूच ना आनी म्हाका सक्कड कांटाळटात म्हणून कित्याक देव आमचो मोग करता हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तशें आमच्या तोंड आमच्या मतीन थोडे पटी हे पुरा डिप्रेशन पुरा निराशपणाची चिन्नां येताना आमकां मरया म्हणून जाता आनी थोडे पटी ह्या संवसारांत दुसऱ्या तरांच्यो खबरोय करतात की संवसार अखेर जाता आनी हें जाता तें जाता म्हणून आनी त्या दाळाय आमकां थोडे पटी निराशपण भोगता हो संवसारच अखेर जाता की हो कित्याक म्हणून पूण पळ्या मोगाच्या आनी भावान आनी भयणीनो इतले पर्यंत इतले पसून निराशकाय हाडच्या पर्यंत पसून सकड लोक ह्या संवसारांत वद्दाडटा आनी दुसऱ्यांकी फटयता आनी ठकयता की संवसार अंत जाता या नाजाल्यार आनी दुसरें तुजें जिवीत अंत जायत या तें अशें तशें म्हणून पूण निराशपणाची केदाळाय आमी चिन्नां आमच्या मतींत हाडची न्हय हालेलुया हे संवसार अंत जाल्यार त्या दिसा हे कांय नवें घडना कित्याक संवसार पयलेय अंत जाला आमी नोवाच्या टायमार पळयलें पुर्तुगाल येवन सगळो संवसार अंत जालो आतां आमी शिकताना इस काळांत तेणी शिकले हांव की आदल्या काळार डायनोसॉर आसले म्हणून डायनोसॉर ही आतां नांत खंय आहात ते नांत सकड गेल्यात मेल्यात ते कशे मेले त्या वेळारी संवसार एक पटी नाश जाल्लो त्या दळा बैल दुसऱ्या एका अंतरिक्षांत आसले एक मिटियोरायट येवन साऊथ अमेरिकाच्या पनामा म्हणल्या जाग्यार येवन आपटोन इतलो व्हडलो ते एक्सप्लोजन जाल्ले की सगळो संवसारच त्या वेळार नाश जाल्लो आनी एक म्हणटा आमी आयस एज म्हणून आयस एज आसता त्या दळा सगळ्या संवसारार सगळ्या संवसारात बर्फ आयसत म्हणटा त्या दळा पासून संवसार नाश जालो हे संवसार नाश जावचे व्हडले न्हय कित्याक देवा मुखार टायम इज इमेटेरियल फॉर गॉड ताका एक दीस या 1000 वर्सां पासून ते ताचे एकच लेख जावन आसा हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीन संवसार नाश जावन दी आनी कितेंय जावन दी या आमचो नाश येवन दी म्हळ्यार आमचे मरण येवन दी आमी केदाळाय मरणाक भिवचे न्हय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक म्हळ्यार आमी आमचो भरवसो ताचेर खंचोवन आसा हेंच आमी पळयता पैद्रून बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 21व्या वळींत फर्स्ट लेटर ऑफ सेंट पीटर चॅप्टर 1 verse 21 ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्ल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिफात तुम्ही सत्मनूंक पावल्यात अशे तुमचो भावार्थ आनी भरवसो देवाचेर तुम्ही दवरला तर आमचो भरवसो कोणाचेर देवाचेर जावन आसा हे सगळो संसार नाश जाल्यार एका वेळे आमचो भरवसो कोणाचेर देवाचेर जावन आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देखून आमी भावार्थी लोक संसार नाश जाता प्रळया येता म्हणून त्या दिसाचेर भावार्थ दवरचो न्हय बगार आमचो भावार्थ दवरी जे आमी देवाचेर पेद्रून बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 3व्या वळींत 2:8 तिसऱ्या वस्वरांत 2:8
Adimaga. Bhagyavan pravadyani. Bhagyavan pravadyani. Usarulni utra. Usarulni utra. Ani tumcha dharmduta marifat. Ani tumcha dharmduta marifat. Amcha somyan. Amcha somyan. Ani sarvandaran. Amcha sarvandaran. Dille upades. Dille upades. Yadoni patra mukant. Yadoni patra mukant. Tumcha ugda saghan. Tumcha ugda saghan. Tumcha motini. Tumcha motini. Adlo ugdas. Adlo ugdas. Jivokuro. Jivokuro. Haven sodla. Haven sodla. Dekon. Dekon. Itle tumi. Itle tumi. Pahile zana zaya. Pahile zana zaya. Shevati chadisani. Shevati chadisani. Kendun ulaitele. Kendun ulaitele. Ulaitele. Takki tumche made urtele. Takki tumche made urtele. Aplas durasha parmane. Aplas durasha parmane. Salche muniste. Salche muniste. Kai urli. Căi urli tăcăienianții băsăuni. Căi urli tăcăienianții băsăuni. Am cei purvas. Moron gele. Tednatauni. Săgle tâncen sălta. Pălea moga cea un băvane ni băi dinno. Am ca her loc kendung puro. Căi urli tăci băsăuni mnon. Ami prălaya ac răcce nei băgar. Jezu cea dusrea ene ac răcce n zau nasa. Hia sun sarant ami. Săkăr deva cer bhavart dorn jiyon ce munis. Deva cea dusrea ene ac răcon rau tau. Ani ami he muntana ki deva ce dusrea ene yet. Ani ho sonsar nas zata mun sangtana dusre amkan kendung puro ki khai urli tachi basoni khai asa sonsar nas zata munon mukar ani sonsaracha aram batavni ani sonsaracha aram batavni tashens munte muntele iva nova cha time ari tashens sangle urlyani nova chi khelkolan keli Akas arambar asullo. Ani prithvi devancha utrancher. Utkantli vair sarli. Pun utkant stuti. Rauli. He saglente zaimun visartat. Utkanans. Tovalso samsar. Burtugalan naskelo. Pun ata. Akasani prithvi. Tyas sabda che sakten. Zarte so dis paryant. Munje. Kotya lokanso nas jata paryant. Ujan basma karung mun. Devan dovarlyat. Tar aaj mujhe moga cha bhavaneni bahinino. Aaj ho sansar koso urla. Ami vasle. Deva cha tyas sabda marifat urla munon tar ho sansar nasau ka sate khare pun hya sansaran jiyetanje ami hya sansaran jiyonche ami tya sabda cher vishwas don tya sabda cher bhavart dev dor ne jiyetcha ami hya saglyang amka rakla devan aplya sabdan hallelujah तर आमी कितें करूंग जाय या जिणयेंत आमकां गुत्त आसा की आमी मरतां आनी हो संसारी नाश जाता तर त्या आमच्या जिणयेंत देवान आमकां येदेशी जिणी दिल्या या जिवंक या जिणयेंत आमी कशें जिवंक जाय आनी कालें करूंक जाय पेद्रून बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत पयल्या आवस्वरान 14व्या वळींत विदेही भुरगीं तुमी आदी तुमच्या नेनारपणाच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमच्या वाईट वडण्याप्रकार तुम्ही सला नकात पळे हांगासर मोगाच्या भावांनी बहिणीनो बरोवन गेला की आम्ही देवाची भुरगी आणि आम्ही आमच्या वाईट वडण्याप्रकार सलोंग नजो म्हणून दुसऱ्या अवस्वरांत पहिल्या आणि दुसऱ्या वळींत देखून खोटेपण दोगो कपाटीपण मसर निष्कुचार उलवणे हे सगळे तुम्ही सांडा तर हावे आणि तुवे निष्कुचार उलवणे खोटेपण हे सक्कड सांडून देव किते आमकां दिता देवाची मोगाळ उतरां देवाची शांती देवाची समाधान ती आम्ही आपणावून घेऊन त्याच्या प्रमाणे आम्ही जिवंक असा हालेलुया हे सकड आम्ही जिवंक शकता कशें ऑटोमॅटिक बटन दमल्यार तशें कांय ना आमच्या माथ्यार आनी खंय बटन दवरूं ना पूण आमी हे पयलें देवाची सोडवण आपणावंक आसा जेजू क्रिस्ताक स्विकार करूंक आसा आनी मानून घेवंक आसा की आमची कूड जावन आसा पवित्रत्म्याचें मंदीर म्हणून कोरिंथ घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत
19 आणि 20 म्हणजे 19 आणि 27 आम्ही पळयता की आमची कूड जाऊन असा पवित्रत्म्याचे मंदिर आणि ताणे आमका एका वरत्या मोलाक विक्रीत घेतला म्हणून तर देवान आमका इतल्या वरत्या मोलान विक्रीत करून घेतला आणि त्या दळा आम्ही आमका सगळ्यांक ह्या मोलान सोडयला आणि आमचो मोग केला इतल्या जणांनी आम्ही सकड असा वांगा या आणि आम्ही देवाचो तो अनुभव जोडला तर देवान आमका त्या दळा आपणे दिले की दळा हे सकड आम्ही रिट्रीट केले आम्ही जिणी बदलून आमची जिणी बदलून ताका समर्पण दिली त्या दळा ताणे आमका आपणे दिले आणि त्या आपणे प्रमाणे आम्ही ते जिवंक असा आमची जिणी आम्ही कशी बदलिली त्या वेळार त्याच बदलावणान आम्ही मागिरी जिवंक असा आम्ही पळयता वांगा ब्रदर अँड्रू असा ब्रदर जाकब माम असा चुचुमाय असा सकड यांची ही बरी उदाहरण आमका कित्याक म्हणल्यार ताणी आपली जिणी कशी बदलून घेतली त्याच बदलावणान ती आणि की आता जिवन असा हांव कोरिंदकरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत सातव्या ओळींत सतराव्या ओळींत सातव्या अवस्वरांत सतराव्या ओळींत तेंच आमकां थंयसर बरोवन गेला 1 Corinthians chapter 7 verse 17 Ya shivay Har eklo devan Taka dilya tya besant Munje Devan taka apone dilya velar Asle stitent Jiyong sodum Mogacha bhavaneni bhainino he garjeche Devan amka ke dala apone dilya Te dala amche tain kitli urba asulli Kitli shanti asulli Kitli samadhan असले देवाचे उत्तरांतच आमकां जिवंक त्या दळा आशा आसली तीच आशा तीच उर्बा आमी ती सदांय बाळूंक आसा आनी सदांय त्याच उतरा प्रमाणे आमकां आमी ते चलोवंक आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड मुखार वसचें जाल्यार पयला कोरिंदकरांक सव्या अवस्वरांत बाराव्या ओळींत हांवें कितेंय करयेत म्हण तूं मनशी म्हळ्यार आमी हे जिवंक बदलावण आमकां नाका थोडे पटी पूण देखून आमी म्हणटा हांवें कितेंय करयेत म्हणून पूण हांव कितें करता ते सकड म्हज्या बऱ्याक पडना हांवें कितेंय करयेत वय पूण कित्या सोस हांव गुलाम जावंसो ना म्हळ्यार आमी खंयचेय आतां चिंतया आमी खंयचेय खालें करूंक वेता तर ते आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे ना पूण ते म्हाका करूंक जाय ताची आशा येता तर ते आमी करता तर त्याच्या त्या वस्तूचे गुलाम जावंक आमी ताका सोडूंक नजो आमी आपणाकच त्या वस्तूचे गुलाम जावंक किदेंगच सोडूंक नजो बगार आमी त्या वस्तूचेर जैत वरजे हालेलुया प्रेज द लॉर्ड पूण हो संसार आमकां शिकयता की ह्या संवसारांत सकड आसा खाली मजा मारूंक खावंक जेवंक पियोंक दुसऱ्याचे गुलाम जावंक आनी दुसऱ्यांकी तुजो गुलाम करूंक म्हणून पूण हे सत न्हय बगार हे संवसाराची व्हडली फोट जावन आसा कित्या ही कुडीची बुलवणी दोळ्यांची फुसलवणी जावन आसा कोरिंदकरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत तिसऱ्या अवस्वरांत 18-20 ओळी पर्यंत पळया 1 Corinthians chapter 3 verses 18-20 तुम्ही कोणे आपणाकच ठकवचे नका म्हणता पवित्र पुस्तक जर एकलो या संसाराच्या नियमा प्रमाणे आपण एक जाणार म्हणून चिंता तर निज जाऊन बुद्धवंत जावचे खातीर ताणे पिसो जावची गरज कित्याक या संसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणस सय हालेलुया देखून हो संसार कितें पुरो आमकां दाखयता कितें पुरो आमकां सांगता हे सक्कड पिशेपण जावन आसा देवाच्या हुजीर ते आमी पातयेवचे न्हय आमकां संसार दाखयता की ह्या संसारांत ग्रेस्तकाय जाय संसार दाखयता की ह्या संसारांत आमकां व्हडलें नांव जाय संसार दाखयता की ह्या संसारांत आमकां सगळ्यांनी मानून घेवचे संसार दाखयता की ह्या संवसारांतले पुराय म्हाका जाय पुराय आमी एक्युमुलेट करून दवरूंक आसा हे सक्कड पिशे म्हणटा देवाचें उतर हालेलुया पूण आमकां देवान देवाचे जाणवाय दिल्या देवान ताची कृपा दिल्या आनी देवान ताचे सक्कड आमकां तिचे कितलें बरेपण जावंक आसा ते शांती समाधान सक्कड ते आमकां दिला सैतान हे समाधान शांती सक्कड पयस व्हरूंक येता आनी आमकां मनशाक ठोकोवंक येता जेजू की ठोकोवंक आयिल्लो तो देवसार आमी वडल ब्रदर आनरून सांगले तेंच पळया की देवसार आयिल्लो आनी ताका म्हळे सक्कड तुका दिता म्हणून ह्या सक्कड संवसाराची ग्रेस्त गाय नांव आनी पुरा तुका दिता म्हणून तेच ताळणी आमकांय सैतान हाडटा जाणवायच्या पुस्तकांत सातव्या ओळींत सातव्या अवस्वरांत 9 ओळ
The book of Wisdom, chapter 7, verse 9. Kasalen samolik manik. Kasalen samolik manik. हाँ तीचे कड़े सर करीना या संसाराची जाणवाई जाऊन असा सक्कड पिशेपण म्हणताना ह्या आमची खरी जाणवाई जेजू ख्रिस्ता ताई मेलची खरी जाणवाई कितें जाऊन असा हे पळे आम्ही ऐकूया कित्याक तिचे मुखार सगळे बंगार एक चिमटी भर रेव पण संसार कितें शिकयता आमकां तें बंगार मोलादीक आसा त्या बंगारांत मोल आसा कित्याक तें मोल जावन दिलां बंगारेक बंगार खंयच्याक वापरता खंयचेय आमचे घराचे वस्तू या खंयचेय आयुध करूंक या कलेय करूंक बंगार आमी वापरतांगी ना बगर बंगार आसा खाली आमकां एक न्हेसोंक एक सोबोंक म्हणून ताका इतलेशा वस्तूक उपळ्या इतलें जर तर मोल आसा तर ह्या संवसारान आमकां कितून पर्यंत ठकयला म्हूण तें आमी पळोवन घेव जाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड पूण देवान आमकां रचला ह्या संवसारांत ग्रेस्त जावंकच न्हय बगार ताचें बेसांव मेळोंक म्हणून थोडे पटी आमी चिंतावंक जो मनीस ग्रेस्त आसा ताका देवाचें बेसांव मेळ्ळां म्हणून तशें न्हय मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो उदाहरणाक पळोवचें जाल्यार आमी उत्पत्ती बुकांत 32व्या अवस्वरांत 20 आनी 6व्या ओळींत थंयसर आमी पळयता जाकोब लाबाना तावन पयस जावन येता लाबाना तेदाळ जाकोबा कडेन सक्कड आसुल्ले लाबानाक दिल्ली ग्रेस्त गाय ताच्या वरनी चड ग्रेस्त गाय जाकोबा कडेन आसुल्ली आनी वयल्यान इकरा भुरगीं पासून आसुल्ली ताच्या कडेन इतली सक्कड ग्रेस्त गाय हाण जाकोब आपल्या गांवाक पाटी वेतालो तेदाळा बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 32:26 सक्कड ग्रेस्त गाय आसा जाकोबा कडेन थंयसर पूण तो कितें म्हणटा जाकोबाचेर जैत वरूंक आपणाच्यान जायना ते पळोवन ताणें ताच्या पेंगटाक एक मार दिलो जाकोब एका देवदूता वट्टूक झगडटा थंय कुस्ती करता त्या दळा मुखार आनी ताच्या पेंगटाची केळ सुकली जाकोबाची मुखार त्या मनशान म्हळें आतां म्हाका वसोंक सोड दिसू देवन आयलो पूण जाकोबान जाप दिली कितें जाप दिली आयकून घेया हांगा तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्ल्या शिवाय हांव तुका वसोंक सोडसो ना जाकोब ग्रेस्त आसुल्लो की ना त्या वेळार जाकोब ग्रेस्त आसुल्लो पूण ताच्याडे आशिर्वाद नातुल्लो तो म्हणालो त्या दळा जाकोब म्हणालो म्हाका आशिर्वाद दिल्ल्या शिवाय हांव तुका वसोंक सोडिना मोगाच्या भावांनी न्ही भयणीनो आमी ग्रेस्त गाये फाटल्यान वेचे न्ही बगार देवाच्या आशिर्वादा फाटल्यान वसजे ग्रेस्त गाय आसो न्ही आशिर्वाद ना जाल्यार ते सकड व्यर्थ जावन आसा बगार देवाचो आशिर्वाद ज्या दळा आमच्या जिणयेंत आसा त्या दळा ग्रेस्त गाय आपणाकच आमच्या फाटल्यान येता सांगचें जाल्यार आमकां पुराय हातूंतलें पयशांच्या प्रमाणेच आमकां कळटा पूण देवान आमकां जल्मतानांत कितलें ग्रेस्त करून घेतलां हें आमी नेणाव कित्याक म्हजो ENT प्रोफेसर आसुल्लो तो म्हणटालो आतां बाळशें एक जल्मताना ताका कान आयकनांत जाल्यार ताका कॉक्लियर इम्प्लांट्स म्हणून कलें घालूंक आसता इट्स अ स्मॉल डिवायस तें ताच्या ब्रेना भितर ताचे इलेक्ट्रोड्स ते घालूंक आसात ताका जल्मतावन कोणाक खंयच्या भुरग्याक आयकना पळय त्या भुरग्याक त्या जल्म ते इलेक्ट्रोड्स घालचे जाल्यार ते सर्जरी करचे जाल्यार एका काना फाटल्यान ताका 8 लाख रुपये खर्च आसा तर मोगाच्या भावांनी भयणींनो आमकां देवान दोनी कान बरे करून आयकून दिल्यात तर आमी जल्मतानांत 16 लाख रुपयांनी ग्रेस्त जावन जल्मल्या हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अशें सांगतालो आमचो म्हजो ENT प्रोफेसर तर पळया मोगाच्या आनी भावान आनी भयणीनो आमकां देवान दोळे दिल्यात देवान कान दिल्यात देवान हर एक वस्त नॉर्मल करून दिल्या तर आमी कितल्या वर्त्या मापान ग्रेस्त जावन जल्मवना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हे आमी हरएका मेटांनी हरएका संगतीन आमी हे चिंतून पळोवंक आसा आनी हरएका चिन्हांनी आमकां हे आठोवंक आसा की देवान आमचो मोग केला इतलो वर्तो नॉर्मल करून घेतला आनी नॉर्मल करून आमकां जिणी रस्तानांच देवान आमकां इतलें बरें करून ग्रेस्त जावन रचला हालेलुया पूण आमकां ह्या संवसारांत केदाळाय ग्रेस्त काय जाय पयशे जाय हें जाय तें जाय म्हूण आनी थोडे पटी आशा आनी आकांक्षा चड जाय आनी हें सक्कड जाय म्हूण ह्या सक्कड भुलोवण्याक आमी थोडे पटी पडटा
जर तर एक नवरो आपल्या बायलेक सांगता की हळे पळे ग्रीड आपणे कस न्ही ग्रीड कंटेजियस जावन आसा आपणा कस तो दुसऱ्या की दिवंक ती आम्ही सकता कित्या म्हणजे आप नवरो आपल्या बायलेक सांगता की पळ्या तांचे कुशीचे घर पळ्या कितले बरें जावन आसा आणि बायल ते दोळ मुसर कंचाय की ना आणि तिचे रियलायझेशन ना पण वो नवरो सांगता पळे ताचे घर कितले बरें जावन आसा ते दाळा बायली सांगता चिंता की वय ते घर बरें ना आमचे घर बरें ना तांचे घर सड वड जावन आसा आमकांय तसले घर जाय म्हणून त्या दाळा ताच्या मतीन ती ते सकड येता आणि जाऊन पुरो एक भुरगे आपल्या आवयक दाखयता आळे पळे मम्मा तू म्हाका अशें सोलो नण पायताय ताची आवय आळे ताका खारा रण पायता तर थंय जाऊन त्या दाळा त्या आवयक रियलायज जाता की आळे अशें जातात आळे पळे तांच्या कडे गाडी आसा म्हज्या कडे ना हे सकड आशा आणि आकांक्षा पुराय जावन आसात हे सकड संसार आमकां दाखयता ह्या सकडाक आमी ठकोन पडचे न्ही या कंचायकी पडचे न्ही देवान आमकां आशिर्वाद दिला देव हरियेका वस्तून आमकां आशिर्वाद दिता आणि ह्या सकड वस्तू आपल्या भुरग्यांक जाणा म्हणून देव गोत्त आसा आणि त्या त्या वेळार तो आमकां ते ओदक सोदून दिता कित्याक देवाचे उतर म्हणटा उपादेशक ग्रंथांत तिसऱ्या अवस्वरांत एक तावन आठव्या वेळेन थंयसर बरोवन आसा की हरियेकाक देवान एक वेळ नेम्यार केला म्हणून जर तर तुज्या कडेन कलय ना दुसऱ्या कडेन आसा तर ताका तुज्या कडेन येवंक देवान आपलो एक वेळ नेम्यार करून घेतला आणि त्या वेळा प्रमाणे देव तुका ते वदक सोदून दितलोस हालेलुया हालेलुया जर तर म्हज्या कडेन काम ना जर तर म्हजे काजर जावं ना जर तर म्हाका सांडून गेल्यात तर थरियेका की देवान तो वेळ नेम्यार केला की तुका काम नसताना रावंक पूण तुका या तुजे एकसूरपणान पूण त्या दाळात तुवें देवाची चड आनी चड वळख करून घेवंक आसा बगार देवाक त्या दाळात पुरपुरचे न्ही या देवाची खुशी ना की तुवें हरियेक पटी कश्ट सोसी जे हरियेक पटी तुवें दग्ध सोसी जे म्हूण बगार देवान तुका थरियेका संगतीन जै तेवन करून रचला हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर आमी जी येताना की आमचो भावार्थ देवाचेर सर्वेस्परा देवाचेर खंचोन जिवंक आसा इजासाच्या बुकान दुसऱ्या अवस्वरान 22व्या वळींत द बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 2 वर्स 22 मनशाचेर पातयेणी दवरी नकात ताज्या नाका फुडांनी श्वास मात्र आसा ताच्या नाका फुडांनी श्वास मात्र आसा ताका कसलेंच महत्व आसा ताका कसलेंच महत्व ना मोगाच्या भावान आणि भयणीनो आमी जर तर कोणा आमकां काम जाय तर आमी खंयच्या दुसऱ्या मनशाची शिफारस करून इन्फ्लुएन्स करून काण घेवचे न्ही बघा देवा मुखारच आमी सांगाचे आनी आमचो भावार्थ देवा मुखारच दवरिजे त्या दाळा देव आमकां वदक सोदून दिता ताच्या अयन काळा वेळार उदाहरणाक सांगचें जाल्यार हांव शिकोन आसतना आमच्या ते दाळा फीस चड केल्ले गव्हर्मेंटान मेडिकलाक चड फीस ना केले चड फीस भरच्या तितली तांक नातुल्ली आमच्या कडेन देखून सगळ्यांनी एप्लिकेशन गेले पॉलिटिशनांक गेले गव्हर्मेंटाच्या गेले नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशनांक गेले इवन क्रिस्तांवच्या ऑर्गनायझेशनांक गेले तांच्या तावन जाप कांय ती बरी मेळोवना तांच्या तावन पूण आमचे कश्ट देवाचेर आमच्या म्हज्या कुटुंबान देवाचेर भरवसो दवरून देवा मुखार दिताना दुसऱ्यांक खंयच्या रितीन आमी चिंतून ना त्या रितीनी देवान आमकां उदक सोदून दिले आनी म्हजे शिकप सकड मूग दवरच्या पर्यंत देवान सकड जाय जाल्लो आदार आनी जाय जाल्ले फीस भरचे तितली तांक देवान आमकां उदक सोदून दिली हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देव आमचो मोग करता हरियेका चिंतनांनी हरियेका उतरांनी आमी देवाचो मोग पाटी करूंक जाय कित्याक हांगासर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी इतले जाणां आसा जिणयेंत एकानी एक वेळार तरी आमकां पयशांची अडचण भोगल्या जावंक पुरो पूण गुड न्यूज कितें गी म्हळ्यार देवान आमची ही पयशांची अडचण पासून देवान कुर्सार वेच्या पयले ती ओवन घेतल्या जाणान गी तुमी कशें म्हणून चिंतूंक पुरो पयल्लें देवान जेजून ही पयशांची अडचण पासून ताणें कुर्सार वेच्या पयलें ती ओवन घेतली कशी गी म्हळ्यार ताकाच देवाचो पूत जावन आयिल्ल्या जेजू क्रिस्ताकच 30 नाणयां खातीर विकून घेतलो पळया म्हजे आनी तुजे कश्ट पयशांचे कश्ट पयशांची अडचणी जेजून ताच्याच कुर्साच्या पयले त्याच्या कश्टांनी ताणें ओवन घेतल्या कित्याक ताकाच देव सगळ्या संवसाराचो देव तो
ताका ताणे रस्तलो सगळो संसार पण त्यास देवाक मनशान 30 नाणयांचे मोल बांधले मोगाच्या भावांनी बहिणीनो पळ्या ते कष्ट कशले देवाचे देव जेजू ख्रिस्ताचे त्या वेळार ताणे 30 नाणयां खातीर आपणाकस विक्रीत ताकास विक्रीत करून घेतलो त्याच्या शिशांनी त्या जुदासान तर मोगाच्या भावांनी बहिणीनो म्हजे आणि तुमचे कष्ट आर्थिक कष्ट त्या देवा मुखार कांयच न्ही हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर मोगाच्या भावांनी बहिणीनो आमकां देवान हर एक तराचे कष्ट सोसूंक या हर एक तराचे जेवणसाराचे ताळण्या वयर जैत वरोवंक सर्वेस्परान आमकां पदवी दिल्या एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रान 6व्या अवस्वरान 10व्या वळींत पॉल्स लेटर टू द इफिसियन्स चॅप्टर 6 वर्स 10 निमाणे एक उतर सोम्या सवय रावून तुम्ही बळवंत जाय जे परतून वाशियां ते निमाणे एक उतर कितें तें सोम्या सवय रावून तुमी बळवंत जाय जे जर तर म्हाका आनी तुका बळवंत जावंक जाय तर आमी कालें करूंक जाय सोम्या सवय रावंक जाय हालेलुया देवान कोणाक नॉर्मल करून दोनी हात करून ग्रेस्त करून रचला दोनी हात वयर करा आनी देवाक म्हणया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अवस्वरांत पहिली ओळ तुम्ही देवाक चड मोगाची हांव आनी तूं मोगाच्या भावांनी बहिणीनो चड मोगाची देवाक भुरगीं देखून ताचे सरकी जावन प्रयत्न करा ह्या संवसारांत देवान आमकां रचलां कित्याक आमी ताच्या भुरगीं जावंक आनी ताच्या बरी जावंक आमी जुआवून बरयल्ल्या वांजेलान 17व्या अवस्वरान 3रा वळीन पळयलें की सासणीक जिवीत म्हळ्यार कितें सासणीक जिवीत जावन आसा देवा बापाक जाणा जावचें आनी जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचें जाणा जाल्यारच पावना आमी देवा जेजू क्रिस्ता बरीच जावंक आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड 5व्या अवस्वरांत एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 14व्या आनी 15व्या वळींत देखून आमी अशें गायन करता निदोन पडलेल्या जागो जा मेल्ल्यांतलो वूट जर तर आमची जिणी न्हिदल्या आतां हो वेळ जावन आसा जेजूचो दुसऱ्या अण्याचो वेळ लागीं पावताना हो वेळ जावन आसा आमी जाग जावंक जाय आनी जिवन उठोवंक जाय मुखार क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो आमी उठ्ठना क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो देखून तुमचे साली विशयान तुम्ही वर्त्या सत्रयेन रावा तुम्ही बुद्धवंता बरी सला जाय बूद नातल्या बरी न्हय गलात घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अवस्वरांत 22-25 वळ पर्यंत पूण आत्म्याचे फळ हे मोग संतोष समाधान सोसनिकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना मोगाच्या भावांनी बहिणीनो आत्म्याची फळां जावन आसात ही आनी ह्या आत्म्याची फळां आमच्या जिणयेन दिसान दीस आमी दाखोवंक जाय हालेलुया मुखार वसचें जाल्यार रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 17-21 वळ पर्यंत खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात बगार लोकाचे नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा साध्य जाल्यार तुमकां थांगता ते बरी समेस्ता लागीं समाधानान जियेया मोगाच्यानो तुम्ही बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा हांवच ते फाटीं फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर मोगाच्या भावांनी बहिणीन आमी जियेताना दुसऱ्यांनी आमकां कितले कश्ट केल्या दिल्यारी या कितलेय आमकां अन्याय केल्यारी आमी तांचेर फारीकपण घेवचे न्हय बगार आमी जेजू क्रिस्तान कशी जिणी जियेल्या तशी आमची जिणी जियोंक जाय जेजू क्रिस्ताक म्हणटात इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता तो कशे आमचे सांगता जिवन ताणें जिणी जियेलो तशीच जिणी हांवें आनी तुवें क्रिस्तांव म्हूण आमकां सांगून घेवच्या ताच्या पाटलावदारांनी आमी जियोंक आसा हालेलुया
Hallelujah. Praise the Lord. Tăr, amii suruier pălăile, ki upadisha kite mânalo, vertis vert. Pun vert nei amci jini. Pun devan amka, ya sonsaran kite akrasla, sasnik jivit zonyeun chak, ani tacha buri zaun chak. Hallelujah. Tăr, tia upadisha ka ki tins kalle, ani tane aplea buka cha akrek. Akrek mler, baravea avasvaran, teravea vălind, तो संगता की देवान मनशाक कित्याक रसलो म्हणून सगळे ऐकून झाल्या उपरांत आता आम्ही हंगासर ऐकले सगळे ऐकून झाल्या उपरांत निमाने एक उतर देवाक भियोन सला आणि सगळे त्याचे आज्ञा पाळ हे हर एक मनशाचे कर्तव्य परतून वाचूया सगळे ऐकून झाल्या उपरांत निमाने एक उतर हे उतर चीत देऊन ऐकूया आम्ही मका आणि तुका हर एकल्याक लागू जाऊचे हे उतर देवाक भियोन सल आणि सगळे त्याचे आज्ञा पाळ हे हर एक मनुष्याचे कर्तव्य प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन